For several days, water has been persistently leaking from an underground chamber along the road at Korlim Shim, reportedly identified as the sewerage chamber. The ongoing issue has sparked concern among local residents and passerbys who are calling upon the authorities to urgently address and resolve the situation. Here's our reporter Nitiksha Gaukar with more on this. सध्या मी असा खोल्ले शिमेर तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता. हांगा चेंबरांतल्यान कितलेशेच दीस जाले उदक लिकेज जायत आसा, पूण हांगा कोणाचेच लक्ष ना. कितलेशेच दीस जाले उदक व्हांवून अख्ख्या रस्त्यार पावलेले आसा आनी जे हांगासरल्यान येरादारी करता तांकां खूब त्रास सोंसचे पडटा. तशेंच हांगासरल्यान भुरगीं यो वच करता तांकां ह्या उदकांतल्यान वयचें पडटा. अशें म्हणटात की हो जो चेंबर आसा हो ड्रेनेजीचो चेंबर आनी हे उदक अख्ख्या रस्त्यार पाविल्लें आसा, पूण आजून मेरेन कोणीच हेचेर लक्ष दिवंक ना. खंय तरी आयज ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जे उदक हांगा कितलेशेच दीस जाले व्हांवता तेचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा. शिमेर आमचो बायपास रोड आहा, थंयसर ते कवळेकार टवर्स बिल्डींग आहा पळय, थंयसर येताना म्हापसा येताना एक चेंबर आहा. त्या चेंबरांच्यान उदीक भायर सरता. उदीक भायर सरता ते म्हाका दिसता सेवेजीचें उदीक काय पावसान उदीक तो येल्लो भितर चॉकअप जाला कोण ना काय, पण ते अशें हांगासल्या भशेनूच परिस्थिती आहा तेजी. चार रस्त्याक तशीच परिस्थिती. थंय होणके बी पडला, थंयच्यान इस्कॉलांतली कॉलेजींतले भुरगे पासार जाता, तशेंच लोकूय आमी पासार जाता. थंय होणके पडल्या. ते उदीक अशें जाला की म्हाका दिसता कितलेशेच दीस जाले ते उदीक व्हांवता. तेजेर कोणाक काय पडलेलें ना. लोक येतात वयतात, म्हाका दिसता PWDचे वयतात, ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा तेंच्यांनी दिले ते वयता आसतले, पण तांकां कोणाक काय पडलें. जेन्ना आमी सांगता पळय तुमच्या प्रतिनिधींच्या, तेन्ना तेंचे दोळे उगडटा, अरे हांगासर जाला काय म्हणून. हांव परत तेच सांगता लोकांक, आमी सांगूंक जाय तुमकां जाल्यार तुमी कित्याक खुर्चेर बसता द्या, तुमी बसा नाकात न्ही, आमच्या हातीन दियात. आमी लोक आसात पळय ते आमी तुमकां तुमचें हें काम करून घेता. तुमकां घरा कडेन बसा तुमी सुशेगाद, कोणाक काय पडलें आमचें आमी कितें आहा तें आमी पळोवन घेता. म्हापश्यान पयशी जाल्यार ऑल ओवर सगळ्या कडेन स्मॅश जाल्ल्या, खंयच्या कडेन कांयच ना. म्हाका दिसता कित्याक आतां पळय तेन्ना 15 कावन्सिलर आसले, 15चे 20 कावन्सिलर केले. आतां म्हाका दिसता फुडें 25 करतलो. कांय फायदो ना. सगळ्या कडेन ते हांव थोड्या आमच्या कावन्सिलरांक सांगता, अरे अशें जाला पळया करा, करुया म्हणटा. कित्याक आतां उलयले पण मागीर ते म्हणटा अरे आमचे तुवें थंय काडलें म्हण. अरे तुमकां सांगता मरे, तुमी निवडून कित्याक येता? हेंच काम करूंक जाय न्ही. जेन्ना खरें काम आसता तेन्नाच करूंक जाय. मागीर तुमकां कोण विचारता? तें कामां जायना तुमच्या कडेन जाल्यार कितें फायदो तुमकां हाडून? लोक आनी फाटल्यान नासता तुमच्या. अरे ही कामां करा, बारीक बेजीक कामां ती करा तुमी. आनी आमी तुमकां तेच लोकांक हें कितें आहा तुमकां हितून की बारीक बेजीक कामां तीच करा. व्हडली कामां तुमच्या कडेन जावपाची ना, हें आमकां खबर आहा. बेजीक कामां करा. कोणाची कितें बारीक आहा पळय, हें आतां खंय चॉकअप जालां आनी कितें जालां तें तुमी काम करूंक जाय. तुमी जायना तुमच्या कडेन तुमचो कोण व्हडलो प्रतिनिधी आहा पळय ताका तुमी सांगा वचून, तेज्या घरा कडेन बसा वचून आनी ताका दाखया फायली सगळ्यो उगडून, फोटो काडा आनी हें अशें जालां म्हणून. कित्याक ताकाय म्हाका दिसता खबर ना खंय कितें आसता तें. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.